मिसाचे सुरवातेक गीत गावुया A35 तुझे सोर्शी आयल्या दुनिया पेज नंबर 19 A35 पेज नंबर 19. तुझे सोर्शी आयल्या दुनिया वचप तुझी नागंगा ऐकू तुझा सोमेस्ताची तुही म्हाका सांगची तुझी सोर्शी आयल्या दुनिया ओपन तुका भोयमार्गा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोबे आसू. आज दुसरें अक्षर लेटर जावन आसा MBBS बोगसणे. बोगसण्यांतल्यान पेकोवणी फावो जाता आनी सगल्यांक आमकां बोगसण्याची गरज. तूं गरीब जावं वो तूं ग्रेस जावं, तूं भाग्यवंत जावं वो तूं पातकी जावं, बोगसण्याची जोर आमकां मोलाची आनी गरजेची. आनी तीच जेजूची उतरां आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान आमकां सिद्ध जातात, सरळ मेळटात. तुमकां देवान बक्षिल्यांत म्हणटच तुमी एकामेकाक बोगसणें दियात. बोगसण्यांतल्यान पेकोवणी फावो जाता. हीच पेकोवणी म्हाका आनी तुमकां सोमेस्तांक फावो जावंक भाग्योन सिमांव आनी जूड हांचे मजतीन बापा लागीं मागुया. जशें हो कुटुंब हें दिनवासनेचें बलिदान भेटयता, ह्या कुटुंबान शांती, समाधान, मोग, भलायकी आनी भाव धंद्यांतल्यान ग्रेस्कायेची देणी फावो करूं म्हूण मागतना आमची घरचीं आमची मोगाची मरून गेल्यांत तांकां सोमेस्तांक स्वर्गीचें दायज मागुया. आमी जायते फावटी बोगसणें दिन आसतना उरल्यांत आनी जायते फावटी हे रागाचे क्रोधाचे फास आमी एकामेकाक मांडल्यात. ह्या खातीर माफी मागुया, काकूत मागुया आनी दोनूय देवा लागीं मागुया, सायबा आमचीं काळजां बदल आनी आमकां समाधान दी. बदल काळीज मौचे म्हाका नवो बदल काळीज मौचे जावं तुजे सारको तूं म्हजो कुंबा हांव दे माती घोडून गोड म्हाका मौजा सोम्या सगळे बदल काळीज मौचे कर म्हाका नवो
सांग तुझे सारको सर्व पदवीदार देव आमचे काकूत करूंक आमचे पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासणांच्या जिविताक पावूंक आमेन. सोम्याक काकूत कोर सुमिया काकलुत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर क्रिस्ता काकलुत कोर, सोम्याक काकूत कोर सुमिया काकलुत कोर. प्रार्थुया. आमची गरज दोन्या देवाच्या हातांत घालुया. सर्वेस्परा भोव खनवाड्या बापा आमची काकूत कोर आनी आमची मागणी आयक. आमची पातकां आमी ओळखून घेता आमकां भोगोस आनी तुजी शांती आमकां दी. आमच्या गुन्यांवां खातीर आमकां फावो जाल्ले कास्तींतली सोगल्यांक आमकां निभार हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवूत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, एकामेका थंय दयाळ आनी काकुतवंत जायात. क्रिस्ता सोबे देवान तुमकां बक्षिल्लीं तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगसात. जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दोमदोमीत परमळाचे देणें आनी यत्न कसो आपणाच्याच देवाक समर्पण केलें तशें तुमी देवाचे अपुरबायेची भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियेयात. कामचाराची, पोजडपणाची आनी आपस्वार्थाची सावळी पर्यंत तुमचे मदें आसूं न्हय, कित्याक असल्यो वस्तू पवित्र केल्ल्यांक सोबनात. गाळी, फोटी, पिसाट उतरां न्हय म्हूण मस्कऱ्यो, केश्टायो तुमचे मदें आसची न्हय. हें सगळें तुमकां सोबना. हाचे बदलेक आर्गां दियात. हे मात मनान दवरात की कामचाऱ्यांक, पोजड्यांक आनी आपस्वार्थ्यांक म्हणजे कुड्ड्या देवाच्या भोसप्यांक क्रिस्ताच्या आनी देवाच्या राज्याच्या दायजांत वांटो ना. पिसाट वादां वरवीं तुमी फसोना जावंक चोत्राय घेयात. ह्याच वस्तूंक लागून देवाचेर कल्पतात तांचेर ताचो राग देंवता. असल्या मनशांच्या बागा तुमी पडूं नाकात. एका काळार तुमी काळोख आसल्यात पूण आतां सोम्या सोमे तुमी उजवाड जाल्यांत. तर उजवाडाची भुरगीं कशीं जियेयात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. देवाची मोगाची भुरगीं कशीं ताचीच देख घेवया. देवाची मोगाची भुरगीं कशीं ताचीच देख घेवया. जो मनीस नश्ट्यांची बूद घेवन चलोना व पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरोच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोश दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब. देवाची मोगाची भुरगीं कशीं ताचीच देख घेवया. वावत्या वाळाचे देखेक लायिल्ल्या रुखाक काळा परमाने जातात फळां आनी कधीच बावून पडनात ताची पानां. असल्या रुखा वरवीं तो मनीस सगळ्यो ताच्यो करण्यो सुफळ. जबाब. देवाची मोगाची भुरगीं कशीं ताचीच देख घेवया. पूण नश्ट्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावावेन अशें न्हय. ते कोण जाणोय? वाऱ्यान उबून वेतात तसलें फळ. बऱ्या मनशांची वाट सर्वेस्पर राखता पूण नश्ट्यांची वाट निसंटणांक पावयता. जबाब. देवाची मोगाची भुरगीं कशीं ताचीच देख घेवया. उद्गार.
सोम्या तुजे उतर स्वता वरवीं आमकां संस्कार लोली कर. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शोभोर्तोमा. जेजू जुदेवांच्या एका देवस्थानांत एका सोनवारा दिसा शिकोवन दितालो. 18 वर्सां देंवचारान वायटकान केल्ली तसली एक बायल थंय आसली. ती सामकीच पोंगी जाल्ली आनी कितेंच केल्यार तिच्यान तकली उखलून नीट रावंक जायनासलें. चिजून तिका पळयली आनी आपणाशी आपोवन हाडून म्हळें, आगे तुज्या वायटांतली तूं सुटली. आनी आपले हात तिचेर दवरिना फुडें ती सारकी उबी जाली आनी देवाक दिन वासूंक ती लागली. पूण सोनवारा दिसा जेजून पिडा रोग बरो केलो देखून देवस्थानाचो अधिकारी रागार जावन असो लोकांक उलोवंक लागलो, वावर करूंक 6 दीस आसात, त्या दिसांनी यात आनी बरी जावन वचात, न्हय सोनवारा दिसा. परती पाडून सोमयान ताका म्हळें, आरे धोंग्यानो, तुमचे भितरलो जोण एकलो धांवणेक बांदलोल्या आपल्या पाड्याक वो गाडवाक सांडून सोडून ताका सोनवारा दिसा उदकाक व्हरोना. तर 18 वर्सां देंवचारान बांदून दवरलेले हे आब्रामाचे धुवेक ह्या सोनवारा दिसा सोडची न्हय आसली. अशें तो म्हणटा आसतना सगळ्या ताच्या दुस्मानांक लॉस जाली. पूण ताच्यो अजापाच्यो करण्यो पळोवन सगळ्या लोकांक मोठी खोस जाली. जेजू क्रिस्ताचे शोभोर्त महान ये. अपुर्बाईच्या बाबा भयणानो, आज तयारेचो दुसरो दीस आनी दुसरें लेटर BMBBS हाचे आमी बोगसण्यांतल्यान ते मांडून हाडटा. बोगसण्या वरवीं भाव भयणानो सगल्यांक पेकोवणी फावो जाता. आयच्या पयल्या वाचपांत सोबीत उतरां आमी आयकल्यांत, क्रिस्ता सोबें देवान तुमकां बक्षिल्ली, तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगसात. बाबा भयणानो, एक म्हणणी आसा, हेल्दी हार्ट्स हॅपी हार्ट्स. घोट काडीस निवड आनी खेरीत भाशेन समजिकायेचें हे कुटुंब जाता. सुफोला तेल वो दुसरे तेलाचे एडवर्टिजमेंट
आमकां मेळटात तुजें काळीज गोड्डोर आनी खूब खुशालकाय तुज्या कुटुंबांत व्हांवून येतली. जाल्यार भाव भयणांनो, आज आमी तेलाची खबर करिना पूण बोगसण्याची खबर मांडून हाडटा. बोगसण्याची खबर करतना बोगसणें ना दिवप भाव भयणांनो एक पॅन्डमीक कशें, एक पिडा, वरिश्ट पिडा, आनी ती पिडा खंयच्याच मनशाक सोडिना. तूं ग्रेस जावं, तूं गरीब जावं, तूं भाग्योन जावं, तूं पातकी जावं, ही पिडा कोणाक सोडिना. सगळीं ह्या दुयेंसाची बोलीक पडलेलीं आसात, म्हणजे हे पिडेक सांपडलेलीं आसात, पूण थोड्यांकूच ही सुटका मेळटा. कोरोना पिडा ही पिडेक वखद आजून सारकें मेळोंक ना. एक वॅक्सीन सोदतात, देवाचो आधार मागतात, पूण हाका वॅक्सीन आजून आमकां फावो जावंक ना. त्या पासत आमी खंत भोगता. पूण बोगसणें ना दिवप, अनफॉरगिवनेस, हाका वॅक्सीन आसा, हाका वखद आसा. आनी कसलें वखद तें वखद म्हणल्यार कुमसार. बोगसणें दिवप, बोगसणें मागप आनी बोगसणें घेवप, हातूंतल्यानूच आमची पिडा एके भाशेन ओतम्याची आनी कुडीची ना जावंक शकता आनी आमकां भलायकी फावो जाता. भाव भयणांनो, मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 18व्या वरान 21 ते 30 आनी 5 वोड आमकां पेद्रूची खबर मेळटा. एका दिसा पेद्रू जेजू लागीं विचारता, सायबा कितले पावटी हांवें म्हज्या भावाक भोगसूचो? 7 पावटी लेगून 70 पावटी 7. म्हणजे सदां काल तूं भोगोस, तुजो भाव चूक करता ताका बोगसणें दी. पूण बोगसणें दिवंक एकदम आगोड आनी बोगसणें मागूंकूय एकदम कठीण. बोगसणें दुसऱ्यांक आनी बोगसणें आपल्याच जिवाक दिवप आनी समाधान घेवप हाचेर आमचें शाणेपण दवरलेलें आसा. ह्या खातीर जुजेचे भाव आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकान जेनेसीस 37:24 हातूंत मेळटा. जुजेचे भाव ताका बांयंत उडयतात आनी उपरांत तो बांयचो वयर आयलो म्हणटकूच तांकां तो बोगसणें दिता. पातकाक लागून भाव भयणांनो आमी खाला आपटता. पातकाच्या घांसाक एके भाशेन आमी पडटा, पातकाच्या फासाक आमी सांपडटा. पूण बोगसणें दिवन मनशाक उबो करूंक आमचेर थारलेलें आसा. ह्या खातीर सगल्यांक आमकां बोगसण्याची गरज. आयचें शुभ वर्तमानान भाव भयणांनो आमकां हे बायलेची खबर मेळटा. आनी खेरीत भाशेन 18 वर्सां ती बायल पिडेंत आसलेली. जेजू तिका पिडेंतली मेकळी करता. आगे तुज्या वायटांतली तूं सुटली. आनी जेजू तिचेर हात दवरता आनी तिका पेकोवणी दिता. भाव भयणांनो, हें सोत आमच्या दोळ्या मुखार दवरतना जुवांच्या शुभ वर्तमानांत 5व्या आवेस्वरांत 1 ते 18 वोड आमकां मेळटा. एक आरकार मनीस जो थोडे लागीं आसलेलो, तो थोडयेंत वचूंक सोदतालो, ताका आदार मेळोन आसलेलो, थंयसर जेजू ताका भेटता आनी जेजू ताका म्हणटा, पुता तुजीं पातकां तुका भुगशिलीं, पुता तुजीं पातकां तुका भुगसुलीं, चल वच. तो खुशाल जावन बरो जावन उडयो मारून आपले वाटेक लागता. तेच बरोबर मातिवाच्या शुभ वर्तमानान 9व्या आवेस्वरान 2रे वडींत आरकाराकूच तोच तेंच म्हणटा, पुता तुजी पातकां भुगसुलीं, उठ आनी चलूंक लाग. तो खुशाल जाता आनी चलूंक लागता, उडयो मारूंक लागता. भाव भयणांनो, पातकां वरवीं आमी फोंडांत पडटा. पातकां वरवीं आमी फासाक घुस्पोन उरता. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां म्हणटा, तुज्या गाडवाक आनी तुज्या बैलाक तर तुवें बांदून दवरलो जाल्यार ताका उदक जाय तेन्ना तूं सोडिना. आनी कोणूय मनीस
पातकान पडला तो ताका बोगसणे दिवंक आज तुजे लागीं जायना. असले विचार देव आमच्या मुखार हाडटना भाव भयणानो जाय ती पेकोवणी आज संवसारांत येयत आसा. उदी करून कॅरिझमॅटीक रेतिरांत ह्या दिसांनी आमी पोटा हांची रेतिरां चलतात आज निमणो दीस. आनी त्या रेतिरां जायतीं नांवांय काडलेलीं आसात. तूं बरो जालो, तुका हें मेळ्ळें, तुका तें मेळ्ळें, भावार्थान तूं स्वत मानशी जाल्यार खरेंच तें मेळटा. आनी रेतिरांत तर आमी भाग घेता जाल्यार रेतिरांत हिलींग जाता त्या दिसा आदल्या दिसा बरे भाशेन कुमसार करता, कावन्सिलींग करता आनी तातूंतल्यान कुमसारांतल्यान कावन्सिलिंगांतल्यान मनीस बरो जाता. ह्या खातीर ओचोरयां विस्मितां रेतिरांत आमकां मेळटात तीं दिश्टी पडटात. पूण आमी आमच्या पाद्रींक आज फटयता. इल्लेशें सांगलें, थोडें लिपयलें, मागीर सांगचें. अशे भाशेन आमची पातकां आमी भितर एके भाशेन आमच्या पोटान दामून दवरता. तातूंतल्यान एका दिसा तीं भायर सरतात, तीं फुट्टात. आनी हे भाशेन आमकां पेकोवणी जाय तेन्ना कुमसारांतल्यान आमकां पेकोवणी मेळटा म्हूण आमी खुशाल जावया. भाव भयणानो, बोगसण्या वरवीं 2 वस्तू आमच्या जिवितांत घडटात. पयली वस्त बांदपास तुंडटा आनी मनीस स्वतंत्र जाता. पयले सुवातेर बांदपास सुंडटा. रोमकारांक बरोवन बागन पावलो 6व्या वेस्वरांत 18वे वडे सांगता, सेट फ्री फ्रॉम सीन, तुज्या पातकांतलो देवान तुका सोडयला. आनी त्याच बरोबर आयच्या शुभ वर्तमानांतूय तेंच मेळना. ही बायल पोंगी बायल कशी 18 वर्सां पिडेंत आसलेली तिका जेजू बरो करता, तिका पिडेंतली निवारता. दुसरे सुवातेर स्वतंत्र जाता मनीस. आनी कशे भाशेन स्वतंत्र जाता? गॅलेशियन्स 5:13 स्वतंत्र जावंक देवान तुमकां आपयल्यान. तेच बरोबर गॅलेशियन्स 5:1 सेट अस फ्री. म्हणटकच क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान. कित्यांतली सोडयल्यान? रागांतली, क्रोधांतली, आपसुवाडपणांतली, जेलसींतली देवान आमकां सुटका दिल्या स्वतंत्र खिऱ्यांत. जाल्यार भाव भयणानो, एक बांद, एक डॅम तर फुटलें, घसघशीत एके भाशेन हें उदक धांवत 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 जोडी मोडी पावता. तेच भाशेन आमच्या जिवितांत जेन्ना हो फास आसा पातकाचो, क्रोधाचो, रागाचो, तो कुमसारांतल्या साक्रामेंतान देवाक आमी सांगता तेन्ना पाद्री आमची पातकां बोगशिता आनी देव आपले कुरपेची जोर मनशांच्या जिवितांत रोखयता. म्हणटच बोगसण्यांतल्यान कुरपेची जोर मनशांक फावो जाता. मारेकार पिडा कोरोनाची ह्या दिसांनी आसा आनी ती पिडयेक लागून आमचे सगल्यांचेर आकांत आयला, भिरांत आयल्या. पूण बागेवन सिमावान जुडाचे मजतीन देवा लागीं आमी मागुया, सायबा हे पिडेंतली आमकां मेकळी कर. आज भाव भयणानो, ह्या बोगसणाच्या दिसा आमी 3 वस्तू आमच्या जिवितांत करुया. पयली वस्त आमकां शुभ वर्तमानान मेळटा तें म्हणल्यार ताणें देवाक वाखाणलो. आमी देवाक वाखाणुया. आमचें जिवीत म्हणल्यार एक ओझाप. आनी आज तर आमी जिवी आसा. जायत्या जाणांक आयज जिवीत मेळोना, मरून गेल्यांत. त्या पासत आमच्या जिविताच्या देण्या पासत हो उजवाड आमकां दिला आयच्या दिसा, त्या पासत देवाक आमी वाखाणीत रावुया. दुसरे सुवातेर भाव भयणानो, आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करुया. कितें आमी चुकल्या, कितें आमकां उणें आसा, कितलें बरें करपाचें आमी सोडून दिलां, ताचेर लक्ष घालुया. आनी तिसरे सुवातेर भाव भयणानो, एक भयण म्हाका म्हणटाली, फादर तो तुजे रागार आसा मरे. आनी हांवें ताका म्हणलें, तो घोडे म्हजे रागार आसूं, हांव ताचेर रागार ना. जायते फावटी भाव भयणानो, आमकां दुसऱ्यांक बोगसूंक वो म्हाकाच बोगसूंक खूब कठीण लागता. पूण देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. देवाचो आदार आनी उदी करून पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी उजवाड आमकां मागुया. म्हणटच पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन आमी आमचें जिवीत फुडें व्हरुया आनी तोच देव म्हाका आनी तुमकां बोगसण्या वरवीं बोगसण्याची जोर, कुरपेची जोर वावशी करतलो. आमच्या सांगाता आमची माय आसा आनी ती आमकां बेश्टी सोडिना. माये लागीं मागुया, माये तुज्या पुता लागीं माग आनी आमकां बोगसण्याचें
काळीज आमच्या ओड्ड्यांत घाल. बापाक आमची दाना उबारतना गीत गावया. C22 माफी मागता शांती दिता पेज नंबर 37. C22 पेज नंबर 37. Shanti dita deva pele kogan vigu Ujivukni guru yeta Mafi magda shanti dita deva pele kogan vigu Ujivukni guru yeta. म्हज्या बाबा भयणानो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सोर पदवीदार बापा बोगसणे मागून आनी तुजी वाकाणणी गावून आमी तुका भेटयता तें बलिदान तूं मानून घे. दया करून आमचे गुन्यांव भोगोस आनी आमचे उतीर काळजां थीर करून ती सारके वाटेन चलोय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराक लायूं मागता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. उलोशी आमी करून पावू. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओखायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तूं देव भोव मोगाळ आनी काकुत्सार आमा पातक्यांक भोगसूंक सदांच तयार. तुजेशी परत येवंक तूं आमकां परत परत आपयताय. परतून परतून मोडला आमी तुजो करार. तरी आमकां तुज्या भुरग्यांक तुवें केन्नाच सांडूंक नाय, सोडूंक नाय. बगर तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं कदींच मोडूं नजो तसल्या संबंदान तूंच मनशाच्या कुटुंबाक एकवटलाय. आनी आतां दिताय हो वाड आमकां कुरपेचो, हो वेळ तुजे विंगेन परत येवचो, वेळ एकामेका लागीं बोगसणे मागचो, वेळ एकामेकाक काळजांत तावन बोगसूचो आनी हे परी जेजू वरवीं नवी जावचो. पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरूंक उक्ती दवरूंक आमची काळजां सगळ्या मनशांची सेवा करूंक तूं आमकां आपयताय आनी तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवन तूंच गोठाय आनी बोड दिताय. देखून अजाप जावन आनी दिनवाशी काळजान सुर्गेच्या दोलबारांच्या एकवटान तुज्या मोगाची आमी वाखाणणी करता आनी जेजू वरवीं आमची सोडवण तुवें केल्ल्यान तुजी स्तुती आमी गायता. Usurgi tuga
Jesu, usugi tuka Jesu. बापा, संवसाराचे सुरवेक तावन मनीस तुजे वरी पवित्र जावच्याक ताच्या बऱ्याक पडटा तें तूं सदांच करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सवे आमी तुजीं भुरगीं, तर आमी हांगा एकवटलेल्या तुज्या पुता धुवांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी ह्या दानांचेर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाड. ताचे पदवेन जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आमी सगलीं सांडलेलीं आसतना आनी तुजे शी परतून येवंक आमकां बोड नासलें तेन्ना भोव व्हडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातोक नासलोलो जावनय आपणाकूच आमचे आदीन केलो आनी खुर्सार मरूंक तो तयारच जालो. आपले हात स्वर्ग आनी संवसारा मदें विस्तारचे आदीं आनी एक सासवत कोरास टापूंक वेच्या वेळार आपल्या शिसां बरोबर पास सोंबरूंक तो जेवणार बसलो. जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातूच सोगडी रोचना आपणा सोवें बापाचे वेंगेन परतून हाडूंक आपूण खुर्सार रोगोत वारोंक वेता म्हूण जाणो जावन ताणें दाकां सोऱ्यान भरलेली काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत, पातकाचें बक्षोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गूट पोरगो तुया, तुझ्या खुर्सार आनी पुराची गोंपोडावते, तुवें आमकां सोडून येसुया, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. जेजू आमचें पास्क आनी सोरोनांत असली शांती देखून ताचो उगडास करून ताचें मरण आनी पुनर्जन्मपण आमी समरमता आनी ताच्या येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेवन रावता. देखून विस्वाशी आनी खऱ्या देवा, मनशाक तुजी इश्टागत नव्यान जोडून घेतल्या तीच बोली आमी तुका आतां समर्पिता. कोण वाड्या बापा, जांकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या एकाच बलिदानांत वांटो दिलाय तांचेर तुजी दयाल नदर घाल आनी पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन भेद आनी वेगळोचार नासलेले एकेच कुडींत तांकां एकठांय. फ्रांसीस आमच्या बागन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गुवडी बापा कडेन मोनाच्या आनी काळजाच्या एकवटान आमकां सांबाळ. आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया, तांचे पासत मागुया. काकुत्सारा देवा, आमच्या मेल्ल्या भावा भयणांक तुज्या गोपान घे. एक दीस तांचे बरोबर आनी आंकवार मारेची आनी धर्मदुतां सांगाती भाग्यवंतां कशी तुज्या भाग्यवंतां मदें स्वर्गार तुजे मुखार आसतल्या म्हूण आमकां बरोवचो आसा. हो वेळ पावसोर तुज्या राजाची वाट बरोबर तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. तेन्ना कुसडेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन सासणांक जिवंत आसलेल्या
जेजू बरोबर तुका आमी खरेपणी दिन वासूंक पावतले हांव. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद वेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सगळ्यांक आमकां बोगसणांची गरज. बोगसणांतल्यान पिकोवणी मेळटा, काडी सू जाता. तर आमी एकामेकाक बोगसणें दितल्या म्हूण आनी आमकांच आमी बक्षितल्या म्हूण भास दिवन जेजून शिकयलेले मागणे बापाक कालतिकायेन आमी उबारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायले पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पराचोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतर एकठांव. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येता राजू चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबी आसूं, तुमची सोवी आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिली संवसाराची पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराची पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराची पाप काटिली आमकां शांती दी. आमचो दोयाळ मोवाळ बोगसण्याचो राज जावं पड्यात आसा आनी आमकां बोगसूंक तो आमच्या खाडजाच्या घरांत बिराड मागता. देखून आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत गावुया D16 जेजू मोच्या पेज नंबर 55. D16 पेज नंबर 55. Jezu mocia hermoso otro mocia saliar acine tu segui urituci carisma vanjoli makadoso surun mutsunaga urituci carisma vanjoli makadoso surun mutsunaga. मोगळा जेजू बोगसण्याची जोर एके व्हांवते जोरी पुरी तो आमच्या जिवितांत व्हांवयत आसा.
तुज्या बोगसण्याची जोर आमच्या जिवितांत पावो शिकोर. जायते फावटी आमकां खुटीन आघोड लागता. दुसऱ्यांक बोगसणें दिवंक आमकांच बोगसूंक. आमकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड दी आनी सगलीं बरेपणां तूं आमच्या जिवितांत आमकां फावो करताय देखून तुका आर्गां, तुका दिनवास, तुकाच महिमा. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सोगलोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोरशिल्लो कुडचोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या शांतीच्या बलिदाना वरवीं सोमेस मनशां कोडे शांतीन जिवंक आमकां फावो कोर. सगळी दुस्मानकाय, राग, भेद पयस करून एकामेकाक भावपणाच्या मोगान सोजवूंक आनी वेंगोवंक आमकां आनी आमच्या दुस्मनांक तुज्या मोगाच्या आत्म्याच्या सुबाम कृपेन बोर. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात बोगसण्याचें जिवीत जिवंक, दुसऱ्यां लागीं बोगसणें मागूंक, दुसऱ्यां तांय बोगसणें घेवंक आनी आमकांच बोगसणें दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिसाच्या शेवटाक गीत गावुया. F23 वचुया पेज नंबर 96. F23 पेज नंबर 96. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वैकुंठेल्या वचुया, दुस्मानाक वेंग मारुया. जेजूच्यो शिकोवण्यो वेव्हारांक घालुया, एकाडीच मोनान चोलया. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया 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 क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया.